आज आम्ही म्युन्सिपालिटीक एक पत्र बरयल्लें आसा आनी तातूंत आमी मागणी केल्या की जे आमचे दिव्यांग आसा स्पेशली एबल्ड हे आसा तांच्या खातीर आतां येता तो दामबाबाचो सप्ताह थंय तांकां एक 2 स्टॉल दिवचे म्हणून आनी त्या खातीर आमी एक पत्र बरयल्लें आसा दिव्यांग जावं जाल्यार स्पेशली एबल्ड जावं आमचो सरकार तांच्या खातीर भरपूर गोश्टी आमकां करपाची इच्छा आसा आनी आमी करताय बी आनी तांकां एक डिग्निफायड लायफ तांकां एक बरें जगणें दिवपा खातीर आमी सदांच प्रयत्नशील आसता आनी ताजे अंतर्गत आमी इवन जेन्ना पर्पल फेस्ट घेतले तेन्ना खुबश्यो गोश्टी आमी सरकाराच्या मार्फत सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या मार्फत आमी दिव्यांगा खातीर करूंक शकले जाणे करून तांकांय बी खंय तरी खूब हाजी मदत जाली। आमी अशें वातावरण करपाक पळयता की आमच्या गोंया भितर वेगळ्या वेगळ्या भागांनी फेस्तां जातात, जात्रा जातात, एक्झिबिशन जातात, परेड जाता, अश्यो खुबश्यो गोश्टी जातात। ह्या सगळ्या भितर सपोज आमी सगळ्यांनी मेळून तांच्या खातीर एक 2 स्टॉल, 3 स्टॉल, 4 स्टॉल नाल्यार तांच्या खातीर एक जागो आमी तांकां करून दिलो जाल्यार ते आपल्या पोट भरपा खातीर ते कितें करतात ते काय खंयच आमचे कडेन आनी कांय मागपाक येना पूण तांकांय खंय तरी खर्च आसता, तांकांय खंय तरी आपलें जीवन आसता आनी तें जीवन आमी तांकां डिग्निफायड म्हणजे बऱ्या रितीन आमी दिवंक शकतात। आज ते आमचे कडेन खंयच्याच गोश्टी खातीर आपलो हात फुडें काडनात पूण ते आमचे कडेन मागतात की जॉब आसूं नाल्यार आनी कितें आसूं आमकां तुमी दिवचे जेणे करून आमी आमच्या स्वताच्या जिवाचेर आमी फाल्यां आपलें जगणें जिगूंक शकतात आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसलें की आज आमची इतली फेस्तां जातात, इतले जात्रा जातात, आतां रोखडीच दामबाबाची जात्रा आसा आनी तातूंत भितर तांकां 2 3 खंय जागे आमी तांकां सपोज दवरले, रिजर्व केले आनी कन्सेशन रेटान नाल्यार तांकां इवन फ्री ऑफ कॉस्ट आमी तांकां दिले, कन्सेशन रेट दिल्यार पसून जाता जाल्यार म्हाका दिसता ते खंय आपलें कितें सामान हाडून विकूंक शकता ताजेर एक 4 पयशे जोडून आपले स्वता खातीर ते कितें तरी करूंक शकता आनी त्याच्या खातीर आज आमी म्युन्सिपालिटी कडेन मागणी केल्या आनी चेअरपर्सनाय कडेन उलयलां की ह्या फुडल्याच दामबाबाच्या सप्ताक तुमी तांकां एक 2-3 जागे दिवन म्हणजे एक मेसेज सगळ्या हातूंत भितर वचपा जाय। तांकां आमचे कडल्यान सिंपती नाका, तांकां आमचे कडल्यान काकुटीचें हें नाका, तांकां आमी डिग्निफायड तांकां कितें तरी दिवपाक पळोवया आनी ताच्या खातीर ही म्हजी मागणी आशिल्ली। म्हाका पुराय खात्री आसा की म्युन्सिपल कावन्सील हाजेर निर्णय घेवन त्या येता त्याच दामबाबान एक बरी मेसेज गोंयभर ते दितले आनी हांकां थोडे जागे अलॉट करतले।